कॉर्पोरेशन हांव खरेंच आमचे वास्कोचे MLA दाजी सालकर सर, त्याचबरोबर चेअरपर्सन गिरीश बोरकर सर, शमी सालकर मॅडम आणि ताचे सगळे पुराय सगळे कावन्सिलर्स, तांची इंजिनियरांची सगळ्यांची टीम, सगळ्यांचे हांव गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा की तांणी आमकां हो संद म्हणजे हो पयल्याच खेपेक हो पायलट प्रोजेक्ट पोती आमी वास्को हांगासर घातिल्लो आसा आनी असो प्रोजेक्ट आमी बाकीच्या म्युनिसिपालिटीन आनी पंचायतींनी रेप्लिकेट करपाचें आसा। तेन्ना सगळ्यांत पयलीं हो सुरवात वास्कोच्यान जाता, म्हाका खूब खोस भोगता आनी आमकां तसो सपोर्ट म्युनिसिपालिटी कडल्यान आनी वास्को MLA कडल्यान मेळ्ळो म्हणून आमी हो किओस्क हांगा वास्कोन पयलीं घालपाक शकले आनी हो जागोय तांच्यांनी आमकां फुकट दिला। तेन्ना हांव तेंचे मना काळजासान देव बरें करूं म्हणटा। इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन हाजे सगळ्या खातीर आमकां तांचो तेंको आशिल्लो, तांचो सपोर्ट आशिल्लो म्हणून हो वास्कोन आमी घालपाक पावले। तेन्ना हांव वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या वतीन सगळे तांचे टीम आनी तांचे सगळ्यांचे हांव मना काळजासान देव बरें करूं म्हणटा आनी वास्कोकारां कडेन अपील करता की तुमी सगळ्यांनी आपल्या घरचे वापरिल्ले कपडे जे तुमी अशेच दवरिल्ले आसा किंवा तुमी अशेच म्युनिसिपल वेस्टा बरोबर धाडटात, ड्राय वेस्टा बरोबर ते धाडचे न्ही आनी तुमी सेग्रिगेटेड क्लीन कपडे हाडून हांगा ह्या किओस्कान दिवचे आनी दर 1 kg तुमी डोनेट करतले तुमकां 1 क्लॉथ बॅग फ्री मेळटले। असो हो सुंदर इनिशिएटीव आसा। तेन्ना तुमी सगळ्यांनी हाजो लाव घेवचो अशें हांव मागता आनी जे कॉर्पोरेट कंपनीज आसा तांचे कडेन मागता की ही अर्ज जो NGO करता ही फुकट करता, तांकां आमी गव्हर्मेंटूय पयशे दिना, तांकां म्युनिसिपालिटीय पयशे दिना। सो CSR एक्टिविटी म्हणून खुबशे कॉर्पोरेट कंपनीज जे वास्कोन आसा तांच्यांनी तांकां फायनान्शियली मदत करचें, म्हणजे हांगा जी बायलां जी काम करतलीं शिवपाक तांकां फायनान्शियल सपोर्ट मेळटलो, तांकां सॅलरी दिवपाक त्या अर्ज फावंडेशनाक मदत जातली। तेन्ना सगळे कॉर्पोरेट कंपनी आसा तांच्यांनी तांकां फायनान्शियल एड दिवचो अर्जाक आनी हो इनिशिएटीव चलपाक सगळ्यांचो सपोर्ट आसो। येयला गोंयान भितर पयलो आमी इनिशिएटीव घेवन एक NGO कडल्यान आमी स्टार्ट केला पोती म्हणून। सो म्हाज्या CMन सुद्दां पयलीं एक स्टेटमेंट केल्लो, म्हणजे खंय तरी हो कचरो पळय उडयता पळय लोक रस्त्याचेर, तितून कपडे आसता, गादयो आसता, आमी पळयला जाल्यार कितलेशेच सामान आसलेलें अशें उडयता। सो ते खंय तरी ताका एक मातसो हें बसतलो, म्हणजे खंय तरी ब्रेक पडटलो ताका, त्या कारणान हे खंय तरी प्लास्टीक आमचें थोडें तरी कमी जातलें आनी अशेंच हे इनिशिएटीव आनी दुसऱ्या हितून सिटीनी सुद्दां घेवपाची गरज आसा तांकां, तेंच्यांनी खंय तरी आप में कहाँ भी ऐसे इनिशिएटिव और भी दूसरा सिटी में ले लो तो ताकि हमारा जो प्लास्टिक जो है जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ा कम हो जाएगा। Yes. Clap. Stop, sir. This is the okay. इवन सर तुमी सुद्दां एक इनिशिएटीव करूं येता की हांगा लागीं जी हॉस्पिटल आसा पळय न्ही तांची बेडशीटां बी बरी आसता पळय। Unit here. Tell us something about this initiative and the people about the POTI initiative. Okay, so POTI, the acronym is Protection of Ocean from Trees and Inhabitants, and this is an initiative launched by Goa Waste Management along with Murmugao Council and the MLA and ARS NGO, whereby together it's corporate social, like we are having civil society and the government who are coming together, and we have developed this initiative. Our aim is to make Vasco plastic free, but we're not doing it for free. So what is this initiative? As you see, this kiosk has been designed and supported by Goa Waste Management. The running of the kiosk is supported by Murmugao municipality, where they have given electricity, everything free. And what ours is doing is we are collecting the waste linen, waste fabric that is in Murmugao Taluka, and we are having a women initiative for self-help who are victims of sexual violence. They are making different products out of these waste clothes. So as you see, these whatever you see here are all made out of waste clothes. Like for example, this is a doormat that you see. It was a blanket of the hospital. ESI hospital had donated to Goa Waste Management, which they gave it to us, and we have designed it and we are selling it as doormats. Again, this t-shirt, this another doormat you see is made by students who have donated t-shirts, right? So they have donated their t-shirts, and this is what we have made out of that. So our aim is to make Murmugao plastic free, make it a safe environment, and we are not doing it alone and for free. It is that we are expecting civil societies to come together, and elected representatives are taking this initiative to see how we are able to make this a successful initiative
are going to show now. We have HQ Hotel, we have the Goa, the State Vasco Legal Services Authority, we have an NGO Presentation Society who are donating old clothes, and then we are giving them bags free. So how it works is you come, you deposit, this is a deposit center. So you give your clothes here and we are weighing it. For institutions, we are giving them a bundle of bags free. Like we are giving them 20 bags, like 10 bags for whatever clothes they are donating. And we are giving them different types of bags. So some are these type of bags, like these are designer bags, okay. So they will get this bag. Then they will be getting these different types of bags, okay, which is made out of different material, okay. So this is for institution where you get 10. But if it is an individual who's coming and giving their household clothes, then what we are doing is, depending upon how much clothes they are giving, we are giving them that many bags. So if you are giving 1 kg clothes, which will be having around 10 to 12 items, then you will get a bag which is 10 by 12. Okay. So if you give a 2 kg clothes, then you will be getting a little bit bigger bag, okay. And each of the bag has this Poti initiative here. So we have each of it which is screen printed at Wish itself, and we are giving this. So this is a publicity thing whereby people, whoever are carrying, will know that we are all working towards saving our environment. Any additional charges that will be incurred for this? For After the clothes are deposited, the kiosk. Yes. Any additional charges So when a person is giving, we are not taking any money from them. They only have to give their old clothes and you will get a bag. What we are trying to do is, we are trying to bring in the culture of using of cloth bag. Nobody wants to buy cloth bag, no? Okay. So क्या करो, आप पुराना कपड़ा दे दो, आपको एक bag free मिल रहा है. The whole objective is bring in a culture of using cloth bag, and I hope by sir which year we will have Murmagaon plastic free. So we are sure with Mr. Salkar that we will be able to make Vasco plastic free. We are very confident. As of now, HQ Hotel is tied up. So we are having HQ Hotel. If we can have HQ, come Ms. Shruti. So HQ Hotel, sir, if you can. And sir, you can give this. So they get this in return. So this is the plastic old clothes given by HQ Hotel. We have. So like this we Oceans, trees and inhabitants. पोती म्हाका दिसता खरोच एक ॲप्ट असो जो हे आसा ताणें केला. आनी पोती आमी ल्हानपणांतल्यान घरांतल्यान क्लॉथ पोती घेवन आमचे जे लोक, आमची जी आजो आजी जावं दुदाच्यो पोत्यो घालपा खातीर त्यो कपड्याच्यो पोत्यो वापरताली. आनी ताचे खातीर म्हाका दिसता तो टायम परतो येवपा जाय जाल्यार आज खंय तरी असले इनिशिएटीव खूब इम्पॉर्टंट आसा. म्युनिसिपालिटी की गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन, आर्ट्स, विश आणि MMC हांच्या बरोबर जो इनिशिएटीव सुरू केला ताका हांव अपील करता आमच्या सगळ्या लोकांक की लोकांनी जाता तितल्या प्रमाणात तांकां सपोर्ट करचें. आज खंय तरी प्लास्टिकाचो जो न्यूसन्स आसा तो इतलो वाडत चल्ला की मातसो पावस पडलो की आमकां परते गटर्स चोक जाता ह्या प्लास्टिका खातीर. सो आमचे एनवायरमेंट आमी सांबाळटले, आमचो एरिया आमी सांबाळटले जाल्यार आज खंय तरी आमच्या बरोबर म्हणजे म्युनिसिपालिटी काम करताच, ताच्या बरोबर प्रत्येक नागरिकान आपले म्हणून एक कितें तरी एक स्टेप घेवपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता प्लास्टीक ना घेवप आनी खंय तरी कपड्याच्यो पोतयो वापरप हो सगळ्यान बरो इनिशिएटीव आसा. हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता आमच्या सगळ्या अर्ज डुईंग एक्सिलंट वर्क, कित्याक तांणी बॅग्स पळयल्यो जर तुमी इतल्यो बऱ्या तरेन तांचे सगळे ज्यो बायलो आसा तांच्यो ज्यो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जावं एक्सप्लॉयटेड तांची ग्रुप्स आसा, वुमेन्स ग्रुप, ती सगळी हें करता. आनी खरें तांच्या हातान म्हणजे एक बॅग खरें बरें केल्लें आसा. सो हांव लोकां कडेन अपील करता, लोकांनी आपले पोरणे कपडे हांगा दिवचे, बॅग्स घेवची आनी ती वापरची, जाणे करून जी पयलींची पोतीची जी कॉन्सेप्ट आसा. हांव हे सगळे जे ऑर्गनायजेशन आसा एक तर पोती म्हणजे प्रोटेक्शन ऑफ ओशन, ट्रीज एंड इनहेबिटंट्स, आनी
ताका जोड पालव म्हणजे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन जावं ऑर विश फावंडेशन जावं नाजाल्यार मुरमुगांव म्युन्सिपालिटी आनी सगळ्यांनी एकठांय येवन एक इनिशिएटीव स्टार्ट केला. आमी सदांच पळयता की आमी उलयत आसतात की आमी प्लास्टीक बंद करपाक प्लास्टीक बंद करपाक पूण तें जायना. आमी तेच तरी पूण आमी इतले शिकिल्ले आसून पसून एक एकदां आमी प्लास्टिकूच घरा कडेन व्हरता. सो म्हाका दिसता हे सगळ्या लोकांनी एक इनिशिएटीव घेतला आमी गव्हर्मेंटान इनिशिएटीव घेतला की तुमी आमकां ओल्ड कपडे दियात आनी आमी तुमकां ताजे बॅग्स करून दितात. आमकां सगळ्यांक याद आसतली आमच्या भुरगेपणान पसून आमी कपड्याच्यो बॅग्स घेवन आमी वताले. आमकां केन्नाच आमी प्लास्टिकान कितें हाडिल्लें आमकां याद जायना. एक तर आमकां कागदान बांदून दिताले आनी ती कागदाची बॅग आमी असल्या बॅगान व्हरून दिताले. तीच बॅग आमी दुसऱ्या दिसा परती व्हरताले. पूण आतां तो कल्चर ना. आतां कल्चर आमचें कशें जाला की आमी बाजारान गेले की एक सामान घेवपाक आमी 10 पिशव्यो घेतात. ऑन एन एवरेज एक मनीस म्हाका दिसता जो मार्केटान वता तो दिसाक घरा कडेन तुमी मुद्दम काडून पळयलें जाल्यार 20 ते 30 बॅग्स प्लास्टीक बॅग्स घेवन येतात आनी मागीर त्यो प्लास्टीक बॅग हाडल्यो की त्यो डिस्पोज जायना, ताचें डिग्रेडेशन जायना आनी त्यो मागीर खंयच्या तरी गटरान वचून शोकअप जाता, बुट्टी येता. सगळे कडेन आमी तेंच पळयतात. आतां पसून आमी पळयलें की खंय खंय बुट्टी आयल्या थंय प्लास्टिकाचे चड मात्रांनी आसा. सो तें बंद जावपाक जाय. तो कल्चर आमचो पयलींचो कल्चर आसा तो कल्चर परत येवं. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी ह्यो बॅग्स यूज करपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय. हांव सगळ्या वास्कोच्या लोकां कडेन मागता हांगा आमचे ओल्ड फीश म्हणजे नवें फीश मार्केट आतां आसा फीश मार्केट थंय वो कियोस्क आसा. सो आमी कपडे एक एकदां कितें करता भायर मारतात, सडयतात म्हणजे आमी ताजो कांयच यूज नासता. आमी एकदां एक वापरतना घाले कपडे नाजाल्यार 20 दा घाले कोणाचे आसा तशें आमी ते भायर मारतात. ताचे परस तुमी सपोज त्यो हांगा ह्या कियोस्कान दिल्यात जाल्यार ती बावडी शिंवन आनी तेमी कोण आमची शिंवन दिता जी बायलां एक्सप्लॉयटेड आसा, तांचेर कितें तरी अत्याचार जाल्ले आसा, तांकां आज अर्ज तांकां खंय तरी काम दिवपाच्या हातून तांकां हें करता आनी खंय तरी तांचेंय पोट भरता आनी तुमकांय एक प्लास्टीक बॅग हाची कागदाची बॅग कपड्याची बॅग मेळटा. सो म्हाका दिसता व्हेरी गूड इनिशिएटीव. हांव सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट म्युन्सिपालिटी अर्ज आनी बीच हे अशे लोक येवनूच कितें तरी फुडें जावंक शकता आनी ते आयले म्हणून जायना. आमच्या लोकांनी ताका सपोर्ट करपाक जाय. सो सगळ्या मुरगांवकारां कडेन हांव मागता जाता तितले तुमचे कपडे जे भायर मारपा आसा तुमी ते धुवन तांकां दिवचे, नाजाल्यार घाल्ले कपडे तशे हाडून दिवचे न्ही, धुवन तांकां हाडून दिवचे. ती तुमकां रोखडीच ताजे बॅग्स करून दितली. हातूंत भितर आमचें एनवायरमेंटूय सारवार जातलें, आमचे जी एक्सप्लॉयटेड बायलां आसा तांकां कामूय मेळटलें आनी आमी जे प्रत्येक टायम उलयता ग्लोबल वॉर्मिंग ते कमी करपा खातीर कार्य स्टार्ट केला आहे. जे आम्ही आधीपणी केला आमचा आमदार दाजी सालकर आसा तेतून आनी आमी प्रत्येक वेळा प्रत्येक वर्सा आमी असो इनिशिएटीव घेता खंय तरी प्लास्टीक हें बंद जावपाक जाय. पूण कशें आहा लोक हेका सपोर्ट दिना. आमी कितलीय मेहनत करता पूण आमकां मागीर लास्टाक कितें जाता जाल्यार आमकांच गाळी पडटात. करता लोक जेन्ना आतां तुमी आतां पळय पावस पडलो गटरांनी सगळें प्लास्टीक भरलें अशें आमदारान सांगलें पूण हें लास्टाक येता आमचेरूच बाबा तें कित्याक काडना म्हणून. पूण हें जेन्ना आमी असले इनिशिएटीव घेता बाबा आतां एनजीओन आतां इतले हेचेर इनिशिएटीव घेतला असल्याच बाकीच्यांनी एनजीओन असले बाबा कितें आसा जाल्यार मातशें फुडाकार घेवपाचो ना जाल्यार बेश्टी येवन बोबडी मारपाची बाबा हें जालें तें जालें म्हणून. तितून आमचो काय हात नासता. आमचे लेबर रात दीस ह्याच कामान आसता. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतसून आतां सांगूं शकता बाबा वास्कोन एक बरी गजाल येयल्या तुमचे पोन्ने कपडे जे आसा ते तुमी हांगा हाडून दिया. तेतून त्या बदले तुमकां एक बॅगूय मेळटली जी क्लॉथ बॅग आसा आनी फुडारान आमी खंय तरी प्लास्टीक बंद जावपाक जाय. हें आमच्या हातीन आसा आनी लोकांच्या हातीन आसा. हांव इतले तुमचे लोकांक सांगता इतले तुमी सपोर्ट करा आमकां. आतां फीश मार्केट हांगा लागीता पूण हांगा खंय तरी दुकानदार आसूं नाल्यार फीश मार्केटवाले आसूं ते सपोर्ट करा. ते दिता प्लास्टीक तेंच्यांनी खंय तरी बंद करपाचें प्लास्टीक. जेन्ना ते देणारे तर बंद करीत जाल्यार घेणारे काय घेवंक मेळपाना. पूण ते आतां दुसरे स्टेटीन कशें आहा लोक आपणाची पोती घेवन बाजार मार्केटान वयता. आमी आतां म्हणटा ती म्हणटा ना नुस्तें कशें घेतले पूण थोड्या जाग्याचेर पळयत जाल्यार ते डबे व्हरता आपणाचे आनी तितून नुस्तें घालता आनी तेच्या पोतयेन घालता आनी हाडटा. खंय तरी आमी प्रयत्न करपाक जाय. हांव म्हणना एका रातीन काय जावचें ना तें पूण आमी खंय तरी ट्राय करपाक जाय. कोणाक दुसऱ्यांक दोश दिवच्या पयलीं बाबा आपूण सारको आसल्यार तुका आनी कोण तुका विचारपी ना. इतलेंच सांगता आनी थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आमकां हांगा इनवायट केलें म्हणून आनी बरें कार्य